जेजून सांग अशें विचारलें, हेर मनीस म्हाका कोण सोदोरतात? आनी तांणी परती पाडून म्हणलें, थोडे जॉन बातिस्ट, हेर एलियास, दुसरे बागनारांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. तेन्ना तांकां विचारता, तर तुमी म्हाका कोण सोदतात? पेद्रून जबाब दिवन म्हणलें, तूं क्रिस्त. तेन्ना आपणा विशीं कोणाकूच सांगे नाकात म्हूण खोरायेन तांकां हुकूम घालो. मनशाच्या पुतान जाय तें बगूंक जाय. जाणट्यांनी पोरोमियांनी आनी धर्मशास्त्रांनी ताका भायर रावंक जाय आनी जिवेशी मारूंक जाय. आनी 3 दिसांतच ताणें पोत्तून जिवन जावंक जाय म्हूण तांकां शिकोवंक लागलो. आनी हें ताणें उक्ती सांगलें. तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू ताका उलोवंक लागलो. पूण ताणें येवन आनी आपल्या शिसांक पळोवन पेद्रूक बोबाट केली म्हणून म्हजे पाटीसोर सोयताना तुका देवाच्यो न्हय बगोर मनशाच्योच वस्तू आठवडटात. वय भावंडांनो, आमकां तर जेजूच्या जोयतान पुनर्जिवंतपणान खुशालकायेन तर वांटो घेवंक जाय. आमी जेजूच्या कोश्टांनी वांटो घेवंक जाय. आमी तर पुनर्जिवन जातलीं, आमी तर ससनाची सूख भोगतलीं, नाल्यार हो खुरीस आमी व्हरूंक जाय. आनी हेंच जेजू आमकां सांगता. आमी ताचो पाटलाव करतले जाल्यार आमचो खुरीस घेवन ताचो पाटलाव करुया.